एक म्हणजे आज तरुण भारतांत रॉंग मॅसेज लोकांच्या तोंडां म्हजे विशीं घाल्या तें बरोबर न्हय। पयलीं म्हणजे आमी नंदी जाका कोंकणींत पाडो म्हणटा, नंदीक हात लावन आमी महादेवाच्या दर्शनाक वता। तातूंत आमच्या संस्कृतींत धर्मांत खूब गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा आनी अशा वेळार सुदीन ढवळीकरा सारको मनीस तिज्या समर्थन करतलो हें बरोवप सुद्दां रॉंग। तो इंडिविज्युअल प्रश्न आसा, मोगो पक्षाचो सुद्दां प्रश्न ना। प्रत्येकान आपले इंडिविज्युअल हातूंत प्रायवेट मेंबर्स कशें आसता आज तशें तें घातिल्लें आसा। दुसरी गोश्ट, सगळे ओबीसी एसटी समाजांतले लोक दिवाळी जाले नंतर पाडवो साजरो करतात आनी हाचे बरोबर आमचोय समाज सामको मोठ्या दबाज्यान हो पाडवो समाजला आनी त्या पाडव्याक आमी नंदीची म्हणजेच पाड्याची पुजा करतात, गायची पुजा करतात आनी त्या नंतर तांची मिरवणूकूय काडटात। देणग्याचो संबंद हो त्याच हेतूंतल्यान येता, हें खुबशे लोकांक खबर ना आनी त्या खातीरूच संस्कृतीक पंचन हाडपा सारके गोश्टी सुदीन ढवळीकार करूं जायना आनी मोगो पक्षूय केन्नाच करचो ना। आनी त्या खातीरूच हो जो पर्सनल ठराव आसा तो पर्सनल लेवलाचेर तुमी घेवपाचो, ही पॉलिटिकली ताका चालना दिवपाचें ना, पर्सनल लेवलाचेर। कारण खुबश्यो हातूंत इलिगल गोश्टी चलता। हायकोर्टान एका कंप्लीट स्टे दिल्ली आसा आनी कंप्लीट स्टे दिल्ल्या कारणान ताजेर आमी चड उलोवप हें सुद्दां परत न्हय। दुसरे आपान काल उलयले पूण दिल्ली ताणें करूं ना, हें पंजाबातूय करूं ना। हें पयलीं केले नंतर आमी किंवा काँग्रेसचे इतर जे हें आसा काँग्रेस लोकांचे तांणी जो बोवाळ घाला ती काँग्रेसचे इतर हातूंत ह्यो गोश्टी आसा हितर ना, कर्नाटकांत आसा हितर ना। बाकी कडेन इल्लिगल खूब चलता ताचेर हांव उलयना, पूण ह्यो गोश्टी आमच्या संस्कृतींत आमच्या धर्मांत मोडना। ताका एक तर योग्य प्रकारे ताचेर सर कोणी त्याने जेन्ना मराठीचे काढलेले त्यांना सपोर्ट केलो, तुमच्याच पार्टीचो तो असले गोश्टी म्हाका विचारनाका। हांवें तुका धर्माच्यो आनी संस्कृतीच्यो गोश्टी सांगल्या त्यो प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय। ज्याची धर्म ज्याचो संस्कृती आसा त्या प्रमाणे प्रत्येकान वागपाचें। पर्सन येना सर उसी बात पे एक सेकंड नाम रहेंगे बाबा एक सर आणि स्मार्ट सिटी स्मार्ट मीटर आणि सर फ्रॉम व्हेन इट हॅज बीन हांव तुमकां 1 तारखेक हांव तुमकां सगळ्यांक आणि 4 तारखेक म्हजो डिमांड आसा, डिमांडा दिसा सर आणि